आज तुम पळयला आसतले बजेटाचेर जे आज स्पीच जाली आनी सीएम मुख्यमंत्री सदांच सांगता की आमी स्वयंपूर्ण करतले आत्मनिर्भर करतले गोवा एट 47 आमी एफर्ट तेका एक्सपोज केल्लो आसा की कसो खोखलो प्रोजेक्ट हो म्हणजे पोको अशें म्हणटा पळय हो पोको कसो आसा तो म्हणल्यार जो डिपार्टमेंट सांगता आमी अशें करतले तशें करतले स्किमी आसा मात स्किमींग फंड ना म्हणजे स्किमी कश्यो पावतल्यो लोकांक जो फंड नासतना डॅव्हलपमेंटल कामां कशीं जातलीं सो हे जो एक्सपोज आसा तो आयज आमी विधानसभेन केल्लो आसा प्रत्येक डिपार्टमेंट वायज ज्या ज्या डिपार्टमेंटाक खरें फंड मेळोंक जाय आसलो जावं तो एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट जावं तो हेल्थ डिपार्टमेंट जावं तो आरडीए डिपार्टमेंट जावं तो अर्बन डॅव्हलपमेंट प्रत्येक डिपार्टमेंटाक जो फंड एलोकेट जावपाक जाय तो त्या रितीन केल्लो ना आनी तो मायनसान गेल्लो आसा आतां मायनसान वचून म्हटल्यार पयलुचीच कामां जाल्लीं ना मायनसान वचून कशी डॅव्हलपमेंट करतली आयज तो तेजो जॉब जो आसा तो सीएमा कडेन तरी ना सीएम म्हणटा आमी अशी स्किमी काडल्या तश्यो स्किमी काडल्या मात स्किमी काडून कितें फायदो आयज तुमी पळयता आसतलो लाडली लक्ष्मी स्किमीक चार वर्सांचो गॅप उरता म्हणल्यार तूं स्कीम अप्लाय कर सगळें डॉक्युमेंटेशन जाली चार वर्सां मिनिमम वयता तूं ग्रहदाराचे पळय तूं ग्रहदार ऑलमोस्ट एक वर्स तरी वयता तुका इम्प्लिमेंट जावपाक आनी आतां डिले अशें जाल्ला तीन तीन म्हयने चार चार म्हयने डिले उरता लोक आमकां विचारता सो हें जें आसा आयज सरकार म्हणटा आपणाचो बजेट सामको खूब बरो आसा म्हणटा मात तो बरो कसो आसा हो आयज प्रूव करपाक तरी म्हाका दिसता बीजेपी सरकार फेल जाल्लो आसा तशेंच तेंच्यांनी जर पीडब्ल्यूडीच्या बाबतीन जो एक आर्ग्युमेंट जालो की वॉटर उदक म्हणटा तें हर घर जल पावल्लें आसा आनी सस्टेनेबिलिटी गोल आमचो जो आसा तो 100% जाल्लो आसा म्हणल्यार प्रत्येक जाणा सो त्या टायमार सीएमाक आमी सांगलें आनी उदाहरणां दिलीं म्हणल्यार खंयचे विलेजींनी आजून पर्यंत उदक ना ती आनी आयज कितलेशे गांवांनी उदक आजून पर्यंत ना उदक सोड पायपलायन पावली ना पीडब्ल्यूडी कनेक्शन पावलें ना आनी सीएमाक चॅलेंज केला की ही तुमी जाता जाल्यार करून दाखय तेणें सांगलां की आपूण 15 दिसां भितर आतां 15 दिसां भितर कनेक्शनां दितलो म्हणटा आतां आमकांय पळोवपाक जाय आमी फूल टोटल लिस्ट जी आसा ती लिस्ट काडून सीएमा कडेन दिता तो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टरूय आसा सो सीएमा कडेन पावतली लिस्ट आनी 15 दिसां भितर कशें म्हणल्यार जेन्ना लिस्ट पावता तेज्या भितर 15 दिसां भितर कशें हें करता म्हणल्यार उदक वॉटर सप्लाय दिता ती आमकांय कळपाक जाय कारण आमी ग्रावंड रियलिटी पळयल्ली आसा आमी गांवांनी पावल्ली आसा गांवांतली कशें घेवन वयता म्हणल्यार आयज कशी चल्ल्या विधानसभेची आयज फकाणां कशी चललेली आसा म्हणल्यार आपणाक कांयच खबर ना तितून म्हणटा तो 24 वरां म्हणजे 24/7 वॉटर सप्लाय दिता म्हणटा तें स्टेटमेंट काडलो कॉलिंग अटेन्शन स्टेटमेंट काडलो असलो जो 14 स्टेटमेंट आसा आयज हो बीजेपी सरकार दिता आनी हें खंय खऱ्या वतान वायट गजाल कारण रियलिटी कितें आसा रियलिटी उदक ना मागीर सांगता तो ना आमी अशें दिवंक शकना तशें दिवंक शकना वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट हेजो पयलूय आर्ग्युमेंट जाल्लो जेन्ना निलेश काब्राल मिनिस्टर आसलो तेन्नाय आर्ग्युमेंट जाल्लो की वॉटर अवेलेबिलिटी सर्टिफिकेट तुमी दिवपाक जायना कित्याक जितले तुमी दितले तितलें उदक कमी जातलें आनी हें जायत आसा आनी कन्स्ट्रक्शन वाडत चललेलें आसा तेंकां सगळ्यांक उदक दीत आसा तुमी पळयता तुमी रिपोर्टर तरी म्हाका दिसता प्रत्येक कडेन पावता उदक ना उदक ना उदक ना आतां आमी फोटींग रिपोर्टर फोटींग काय हें सारकें आसा हें कळपाक जाय कित्याक सगळ्या लोकांक खबर आसा आनी लोकांनी चिंतूंक जाय की बाबा हे अशें आयज विधानसभेन ही आमचो एक डॅमोक्रेसीचो टॅम्पल हो आनी टॅम्पलान फोटींग म्हणून सांगता रिटर्न दिता तुमी आनी आयज एश्युरंस दिला म्हाकाय पळोवपाक जाय कित्याक हेज्या पयलीं खुबशीं एश्युरंस दिल्लीं आसा की आपूण 15 दिसां भितर करतलो 1 वर्सा भितर करतलो 6 म्हयन्यां भितर करतलो 3 म्हयन्यां भितर करतलो आतां तरी 15 हांवूय शॉक जालो हांवूय हॅप्पी जालो मात की 15 दिसां भितर करूंक शकता काय कितें करपाक कितें करूंक शकता मात आमकां पळोवपाक जाय की पायपलायन कशी घालतले 15 दिसां भितर टेंडरींग प्रोसिजर काय शॉर्ट टेंडर करतले कितें करतले काय तो शाहजहान मॉडल म्हटल्यार तूं डायरेक्ट तेंकां काडली दी आनी तुमी करा हो मॉडल हाडटले आनी करतले हेंय कळपाक जाय आनी समज करना नाजाल्यार हें फोटींगपणां इम्प्रूव जातली तशेंच आतां जेन्ना आमी बजेटाचेर हांव उलयतालो तेन्ना एक मेजर जो इश्यू सानंद्रे मतदारसंघान लागता तो म्हणजे मरिना प्रोजेक्टाचो आतां मरिना प्रोजेक्टाक आमचो गांवच्या लोकांचो नुस्तेकारांचो सगळ्यांचो विरोध आसा आनी गोंयभरांतली प्रत्येक लोक जो खऱ्या कोतान जो एनवायरमेंट फ्रेंडली एनवायरमेंट राखपाक सोदता तेंचो विरोध आसा तितून सीएम म्हणटा हो जॉब क्रिएट करतलो आतां जॉब क्रिएट करतलो तितूनय ताका सांगलें की 250 जॉबाचो तो ते सांगता तेजो कांय पोर्टफोलियो ना कसलो जॉब कितें जॉब कसले वेकन्सी हें कांयच ना ते म्हणटा 250 जॉब क्रिएट करतले आमकां एम्प्लॉयमेंट जनरेट करतले आयज त्या एन्टायर वाठार म्हटल्यार तुमी धनापावल ते दुसरे सायडीन वास्को बसून ह्या वाठारान नुस्तेकार ऑलमोस्ट 5,000च्या वयर नुस्तेकार आसतले फिशर फोक्स तेंची फॅमिली आसा आनी ते आयज तेंचे कडेन थोडे जाण कामाक आसा ते आसा आनी फाल्यां समज असो एक प्रोजेक्ट येयलो थंय ड्रेजींग जावपाची आसा थंय जो इकोलॉजीक सिस्टम आसा तो इको फ्रजायल सिस्टम आसा हो डॅमेज जातलो काबार जातलो हें जेन्ना तेंकां सांगता आमी म्हणटा एम्प्लॉयमेंट जनरेट आरे एम्प्लॉयमेंट आतां पर्यंत तुमी जितली केल्ली आसा जावं मोपा एअरपोर्ट आतां पळया कितलो एम्प्लॉयमेंट गोंयकारांक जनरेट जाला कांय जावंक ना आयज गोंयकार थंय रडटा तुमी इंडस्ट्रीयो पळया आयज इंडस्ट्रीन आमकां गोंयकारांक काम मेळना आनी थंय मेळना थंय तुमी कांय करिना आनी आयज खंय जो ऑलरेडी जॉब क्रिएशन आसा थंय तुमी जॉब काबार करपाक सोदता आनी आमी परत एकदां सांगूंक सोदता की आमचो पूर्ण विरोध आसा
हो मरीना प्रोजेक्टा जाओ तुम्हें कितने घर आम्मी स्ट्रांगली विलेजा वंगड़ा रवतले नुस्तेकार वंगड़ा रवतले हमें विरोध करते कारण हमें अभी दिता कि डबल इंजीन आसा पुण करूं शकता मनमानी करूं शकता दादागिरी करूं शकता ये करपाक दिवपाचे ना कारण प्रत्येक ये जो रिपोर्ट आसा आज एनवायरमेंटा हतुन क्या करूं सोना एनवायरमेंट सोपोपा सोता आज तुम पता फ्लडिंग प्रत्येक कड़े जाता प्रत्येक कड़े काबार जाता सो ये खो ना खुद लक्षण घोपा जाए गोयकार लक्षण घोपा जाए कि आज हम समझ एनवायरमेंट राखते ना प्रत्येक जन अपना फुड़ाकार घोपा जाए गोय राखपा जाए आज हायलाइट जाला तो फ्लोर ऑफ द स्ट्रीट डॉग्सान ताजे तुमको कि सांगितलं दिसतं स्ट्रीट डॉग्स स्ट्रीट डॉग्स जे आसा तुम पळता असताना सगळे कडेन हे हो जो इश्यू आसा हो सगळे कडेन आसा आणि रिसंटली तुम पळला असता रॅबिसाचे केसीन दिवाडे एकटो पिटर झाला आणि हे जो इश्यू आसा हो कित्याक लागून घडला कित्याक आज हो जो डिपार्टमेंट एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्वीसीस जो डिपार्टमेंट आसा हो डिपार्टमेंट यूजलस झाला हांव स्ट्रेट फॉर सांगता यूजलस तो काडटा आणि म्हणटा एनजीओन करपाचे अरे एनजीओ तुम्ही डिपार्टमेंट कित्याक आसा एनजीओन करपाक जाय नाल्यार एनजीओकूच दिया चार्ज डिपार्टमेंट बंद करा सो हो स्ट्रेट फॉर एलिगेशन आसा की हो डिपार्टमेंट यूजलस जाल्लो आसा तेका फंड एलोगेशन सारखे करिना तर मिनिस्टर सुशागात आसा तर काय पडलेलं ना आणि हे जावपाचे ना जे एमओयू साईन करता 52 विलेजीस आसा जे विलेज पंचायत त्यांच्यानीच साईन केला लोकल बॉडीज आसा त्यांच्यानीच साईन केला बाकीचे कोणाक पडलेलेच ना सो ह्याच्या फुडें आनीक वाडटले सो हेका लागून खंय ना खंय सरकारान खंय एक्शन घेवपाक जाय मात ते आयज सरकार कितें आसा वयल्यान तेंचो मायनस केला बजेटूच मायनस केला कशें करतले सो ही हे सारके गरजेचे आसा आनी एक तुमकां एक पॉयंट सांगपाक सोदता आतां हांव भायर सरला तेन्ना म्हाका एक टिंटेड गाडी हांगा विधानसभेच्या प्रांगणान दिसली हांगा तुमी पळयता आसतले पुलीस फोर्स आसा विधानसभेचे सगळे कर्मचारी आसा स्पीकर आसा आनी हेज्या पयलू ह्या हितून आमच्या विधानसभेन ह्या टिंटेड गाडयांचो विशय जोरान तापलेलो जोरान आनी आयज ह्या विधानसभेनूच टिंटेड गाडयो भितर येता आनी हेजो रिस्पॉन्सिबल आयज हांगा सगळे ऑफिसर आसा ट्रॅफीक सेल आसा सगळे आसा मात टिंटेड गाडी कोणाची आदलो जो आमदार आसा सानंद्रे मतदारसंघाचो फ्रांसिस्को सिल्वेरा बीजेपीचो आमदार म्हटल्यार बीजेपीक जाय टिंटेड मारा गाडयो आनी टिंटेड गाडयांनी कितें करामत करता पळय हें सगळ्यांक खबर आसा आनी आयज हांगा हांव फाल्यां स्पिकराक बसून सांगतलो तेजी जी गाडी आसा जी 07N 2420-2124 ही गाडी जी आसा ही गाडयेचेर टिंटेड गाडयो काडपाक जाय आयज तुमी VIP जाल्ले आसा VIP म्हणून ट्रीट करता तुमकां बीजेपीन आसा म्हणून म्हटल्यार ही जी डॅमोक्रसी आसा आयज विधानसभेन भितर टिंटेड गाडयो घेवन येता हांगा सगळे कर्मचारी सगळे पळयता बिंदास आसा खोबरी मारता टेंशन घेयना सो हें खंय ना खंय आयज विधानसभेच्यान तें जावपाक जाय हांव फाल्यां स्पिकराकूय लॅटर करतलो की अश्यो टिंटेड गाडयो विधानसभेन येवपाक अलाव करपाच्यो ना कारण हांगा टिंटेड गाडयांनी कितें करूंक शकता हें आमकांय नेम ना